जेन्ना बी सण असता तेन्ना न्हू लोकांच्या घरात खूप फॅमिली असतात आणि माझ्या घरात न्हू कोणूच ना. पळय तर हांवें आतां पातोळ्यो घातल्यो. आता हे बंद जातले. आमगेर 2 जाण सोयरा आयला, हे एक आणि हे एक पातोळ्यो थापडपाक. न्हू गे आई. हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय व्लॉग. कसे आसात तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसात आणि तुमका सगळ्यांक नागपंचमीची हार्दिक शुभेच्छा. सो आमच्या बी घरान येवपाचो हा नागोबा आणि पयलीच म्हाका जाल्लेली आसा लेट, कित्याक की म्हाका सगळें एकटेच करचें पडटा. सो आता फटाफट लागता नागोबाची तयारी करपाक. तुमका खबर आसा नागोबा पुजच्या पयलीं हांगा हेज्या फाटसून न्हू नाग ड्रॉ करपाक जाय. ह्यो नाग न्हू म्हाज्या मम्मान ड्रॉ केल्लो. मागीर न्हू हेजेर आमी पेंट मारलो. तरी न्हू अवीन ह्यो तस्सो दवरला म्हाज्या मम्माच्या यादेक लागून. पण पळय हांगासर न्हू मातसो गेला पळय. ह्यो आतां बरो ड्रॉ करता हांव. पप्पा हांवें आतां पाड बी लायल्लो आसा. आतां म्हाका हांगासर सायटीन घालूंक जाय रांगोळी. पण एक आतां प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. हेतूर पण माझे कडेन रांगोळी इतलेच कलर आसा आणि मेन कलर व्हाईट तो नात हेतूर. आता म्हाका अशें जुगाड करचें पडटलें. माझी पळय रांगोळी बी घालून जाल्लेली आसा. कितली फनी दिसता न्हू रांगोळी. म्हाका फक्त ह्योच पॅटर्न येता आनीक म्हाका रांगोळी घालपाक बी कळना. ही रांगोळी पण नागोबा सुद्दां आसपाक लागतलो शुवर. सो गायज, माझा आता नागोबा पूजन जाल्लेलो आसा. नागोबाची बी पूजा जाल्लेली आसा. आता तुम्ही पळोवं शकतात. बरो दिसता न्हू नागोबा. पळय आणि हे पळय म्हाजे कडेन एक काण जाल्लेलें आसा. ही तेलाची पोती हांवें फोडून अशीच दवरलेली. ते तेल पळय सगळ्याक वतले, जमनीरूय वतलेले पळय. हांवें फटाफट काडून प्लेटीन घातले. असले म्हाजे कडेन कितें ना कितें जायत आसता. माझ्याच कडे कित्याक जाता तें म्हाका काय आयडिया ना. सो हांवें पळय म्हाज्या मम्माची आनी म्हाज्या अब्बूची बी पूजा केल्लेली आसा. पळय दिसना दिसता न्हू. पळय हो म्हाजो अब्बू आनी ही म्हाजी मम्मा. सो गायज, तुमकां खबर आसा केन्ना बी आमच्या घरान न्हू कसले बी सण आसता, नागपंचम जावं चवथ जावं, म्हाका म्हाजी मम्माच्या अब्बूची खूब याद येता. जेन्ना बी सण असता तेन्ना न्हू लोकांच्या घरात खूप फॅमिली असता आणि माझ्या घरात न्हू कोणूच ना. म्हाका चिंतून खूप रडपाक येता. कांयच म्हाजो बी मम्मी डॅडी आसूंक जाय आसलो. आमी इतली पूजा बिजा करता तरी म्हाजे मम्मी डॅडी म्हाजे कडेन ना. तरी कळना. म्हाज्या कडेन अवी आहा, अवीची फॅमिली आसा, तुमी आसा. त्या खातीर म्हाका काय मेळसूच जायना. आतां अवी येतलो, अवी पळयत जाल्यार म्हाका मागीर मारतलो रडटा ते पळयत जाल्यार. सो गायज, आतां हांव फुडली कामां म्हाजी चालू करता. म्हाका पातोळ्यो करपाक जाय आनी देवाक दाखोवपाक नैवेद्य हे करपाक जाय. हे पळय म्हाजे पातोळ्याचें पीठ रेडी जाल्लेलें आसा. हे पीठ तांदळाचें पीठ. हेका हांवें गरम उदकान घालून दवरलेलें, नाजाल्यार बायण जायना न्हू. आनी हेवटेन शिजता म्हाजो रोस. ह्यो रोस तुमकां ग्रीन ग्रीन कित्याक दिसता ना, हेतूर घातल्या हांवें अळूची पानां. आनी अळूची पानां खंय नागोबाक कंपल्सरी दाखोवंक जाय, कित्याक की तेजी फेवरेट म्हणून. त्या खातीर हे हांवें वाटाण्यान हे घातला अळूची पानां. मागीर हेजो आतां रोस करपाक जाय. पातोळ्यो स्टफींग बी केल्या. आतां फक्त उकडपाक जाय. उकडपाक म्हाजे कडेन कोफरो ना, सो म्हाका आतां देसी जुगाड करचें पडटलें. देसी जुगाड ह्यो तोप. ह्या तोपान आतां उदीक घातला हांवें आनी आतां हेज्या वयर आतां पातोळ्यो. मागीर हांव तेका धापतलें. जुगाड पळय. हेतूर हांवें आतां पातोळ्यो घातल्यो. आतां हे बंद जातले. मागीर ही आतां हांव स्टीम करपाक दवरतलें 15 मिनटां. आनी हांवें इंडक्शन पळय वॉशिंग मशिनाचेर दवरला, कित्याक की आमगेर चड स्पेस ना म्हणून. आनी हेजेर वजन उरपाक लागून हांवें हेजेर वयर दवरला. कितें म्हणटा तेका, खलबत्ता काय कुटणें, कितें तें म्हाका म्हणपाक येयना. हांव जाल्यार अशेंच म्हणटा हेका, ते वाडटात ते कुट्टात ते म्हणून. ते पळय दवरला. आतां ही बरी स्टीम जावनी. 15 मिनट आतां हांव वेट करता. आमगेर 2 जाण सोयरा आयला, हे एक
आणि हे एक पातळ थापडपाक नगे आई आनीक खंय हागे हे हरशी केन्ना येईना हांगासर आयजूच येयल्या खबर ना. सो गायज माझे जेवण जाल्लेले आसा शिजलेले आसा. आयज म्हाका खूप लेट जालो सांजची 3 जाली. एकाक हांवें स्टार्ट केल्लेले कित्याक की म्हाका सगळें एकटेच रांदचें पडटा न्हू. आतां हांव वेट करता अवीचो तो येतलो आनी आमी वांगडा जेवतली म्हणून. नेवेद बी दाखोवंक जाय देवाक. आतां पळोवया तो केन्ना येतलो. तो कॉल तर केल्लो आत्तां येता म्हणून. आतां लेट्स सी. असतात गाई पूण नागोबा कित्याक पुजोवंक जाय चवथीच्या पयलीं. पूण कित्याक पुजता नागोबा पुजिना जाल्यार मागीर चवथ गणपती हाडू शकना न्हू गे आई. पावस येयलो सवकास तो पळय तो तुज्या पयलीं धांवलो. गायज आईचें म्हणणें आसा की नागपंचम चवथ हे सण आमी कित्याक करता कित्याक की जितले बी लोक आसा सगळे एकत्र येवंक जाय म्हणून. फॉर एग्जाम्पल आरती जेन्ना आसता पळय तेन्ना सगळे वाड्या वयले लोक घरांनी येता एकामेकागेर वयता आनी तशेंच नागपंचमीक सुद्दां एकामेकागेर पांया पडपाक वयता. नाजाल्यार सगळे लोक बिजी आसता न्हू आपआपणाच्या कामांनी. सो ह्या सणान न्हू आमकां एकत्र येवपाक मेळटा आनी बरें व्हडलें सेलेब्रेशन करूंक मेळटा. फुगोट्यो बिगोट्यो मारूंक मेळटा. आमी तर फुगोट्यो बी मारिना पण तरी पण मजा कशी न्हू मातशी व्हडल्या व्हडल्यान नाचप बिचप मज्जा सामकी. सो आतां हांव कितें करता सांग फटाफट देवाक नेवेद बी दाखयता आनी मागीर हांव बी जेवता. अवी येवचो ना कहो म्हाका दिसता. ही पळय म्हाजी आतां वाडी रेडी जाल्लेली आसा आनी ही हांव आतां नागोबाक दाखयता. ही हांवें 5 पानां केला. एक आमच्या देवाक, एक म्हाजे मम्मी आनी डॅडीक, एक गायक आनी एक खबर ना कित्याक ते. पूण सद्या आतां गाय काय मेळपाक ना. हांगासर गायची खूब शॉर्टेज आसा. हे पळय हांवें आतां म्हाजें जेवण घेतलेलें आसा. रोस शीत सासव आनी पातोळ्यो शिजता. आनी हे पळय आयज आमगेर केळम्याच्या खोल्यार जेवण जेयतलें. हेतूर न्हू जेवण सारकें टेस्टी लागता यम्मी. आतां हांव फटाफट जेयता म्हाका लागले भूक. सो गायज म्हाज्यो न्हू पातोळ्यो जाल्ल्यो आसा आनी म्हाका खबर ना त्यो पातोळ्यो मोव जाल्यो शेक जाले आनी ते शेक कित्याक जाले तें म्हाका कळोंक ना. गेल्या फावटी तर अश्यो जावंक नासल्यो. कशें कितें जालें गाय फर्स्ट टायम जाला आतां हें म्हाजे कडल्यान. आतां अवी येत न्हू जाल्यार शुवर पारा मारतलो. पातोळ्यो म्हाका बऱ्यो खावंक जाय आसल्यो आवडेन आनी त्यो मोमो जाल्यो. वाणो काड वाणो काड. कितें दादा तुज्या हातीर पादा. हेजे बरें बेगीन उजवाडला. सांजचे 4 येयला ह्यो. माझे उठप खूप बेगीन न्हू. आमचो नागोबाचो वचपाचो टायम जालो. आतां नागोबा फुडल्या वर्सा येतलो. अवी पळय आतां पुजा बी करता. जालो आमचो नागोबा आतां पावयलो. नागपंचम काबार. आतां फुडल्या वर्सा यो रे नागोबा. आय विल मिस यू. सो गायज आमचें आतां जेवण खावन जाल्लें आसा आनी अवी पळय न्हिदला कित्याक की तेजी न्हू आयज तब्येत सारकी ना. बरें दिसना तेका आनी जितल्या जाणांनी तेका फोन बी मारला तो कोणाचोच फोन रिसीव करपाक पावोंक ना. खूब म्हणजे खूब तेजी तकली बिकली दुखता. ओदो न्हिदला तो आजून उठोंक ना. सारको सुस्त न्हिदला पळय. फाटसून पयला आसतलें पळय न्हिदला पळय. हांव आनी चड व्हडल्यान उलयना
उठोंक आनी आसा. सो गायज तुम्ही आता पयला आसतले की आयज हांवें नागपंचम सेलिब्रेट केली आणि ती बी एकट्यान. आणि हीच माझी लायफ, कित्याक की म्हाका मम्मी डॅडी ना न्हू म्हणून. आता तरी ही नागपंचम जाला, हेज्या फुडें आता चवथ येतली. तुमच्या घरान तरी खूप लोक आसतले चवथ सेलिब्रेट बी करपाक. माझ्या घरान कोणूच ना, फक्त हांव आनी अवीत आसता. तरी पण गणपती आसता तेन्ना अशें दिसता की बाबा घरान कोण तरी आसा म्हणून. ते बरें दिसता सारकें आणि मजा बी येता. आणि तेजो बी ब्लॉग आमी करतली. आतां आमकां गणपती बी काडपाक जाय, तो बी आमी ब्लॉग तुमकां दाखयतली. सो आयज हांव बी खूब टायर्ड जाल्लेलें आसा. आय होप तुमकां आयचो आमचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. आवडलो जाल्यार लायक करात, शेअर करात आणि सबस्क्राईब करात. ते मेरेन हांव तुमकां फाल्यां मेळटा. बाय बाय.